त्यांचो अनेकांचो भोवमान जाला देश सगळे नागरीक भावना मेळ्ळो. आजच्या समारंभाक हांगा उपस्थित आसतना म्हाका खूब आनंद जाता प्लीज की एक याद जाली गडे आपला गांवच बरा अशें म्हणपाक लावपा खातीर म्हजो साहित्य आनी रिलेशन सगळ्यांनीच म्हणजे पार मुंबई पासून सगळ्यांक आवडत आसा म्हणजे कार्यक्रम तरी ल्हानसो पूण गांवच्यो यादी ह्यो सगळ्या समोर हाडपाचें म्हणून प्रयत्न केलो आनी सगळें आतांच की सगळे 40-50 वर्सां फाटली यादी आमकां सुमार आसा आमकां कांय खबर ना ते आयज कांय खबर ना पूण यादीचो उधारो दिवपाचो प्रयत्न केलो. आनी त्यामुळे आज हो दिसा नगरसेवक फॅमिलीचे लोक संबंद गोंयभर न्ही देशभर खंय ना खंय तरी खाताले आसा आनी रोजी खातीर किंवा आपल्या आयुश्याच्या बऱ्याच दिसांनी देशभर पाखडले इतले आसतना आपले नांव ताणें वेगवेगळ्या थळाचेर ताणें आपल्या एस्टाब्लीश केलें आसा. बरेच फावटी आयकता साहित्य ना आनी बसता नगरसेवक फॅमिलीचे महत्व तो केन्ना सांगता आनी ताणें सगळ्यात कौतूक मागीर सगळ्यांचे म्हणजे केवळ नगरसेवक फॅमिलींत न्ही बाकीच्या गांवांत सगळ्या वचून बरोबर म्हणजे गांव जर सुदरतलो गांव जर फुडें वचत जायत न्ही गांवांत जितले लोक आसा आनी तातूंतले जर शाणे लोक आसा न्ही जेका सभ्यता आसा आनी जेका चार गजाली कळटा आसपाक जाय न्ही जाल्यार तांणी बाकीच्या लोकांक फुडें व्हरपाक जाय. म्हाका दिसता ज्या मंदिराचो हेतू तोच आसा बऱ्याच वेळाचेर म्हणजे कार्यक्रम करपाची संदी मेळटा आनी त्यामुळे सगळ्या स्थराच्या लोकांक जेन्ना हांगा सहभागी करता आनी सगळे लोक उत्साहान म्हणजे भक्तिभावान जे आसा सगळे कार्यक्रम सहभागी जाता आनी तातूंतल्यान ह्या मंदिराची किंवा जी तुमी विचार करता ताची वृद्धी किंवा ताची वाड जी आसा ही जाय दिसता ती त्या प्रयत्न केले आसा. आज हाचे कडेन 3 तरुण हांवें मेळ्ळे आसा म्हणजे मंदेश बाब आनी साईश आनी म्हाका दिसता एक ध्येयवादी तरुण आसलो तर जाय साईश एक मडगांव आसलो हांव केन्ना मेळ्ळो आसलो ती त्याच मंदिराचेर ह्याचीच खबरी सांगता म्हणजे अशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय चिंता जरी मडगांव आसलो जाल्यार चिंता तुमची ह्या मंदिराची आनी आयुर्वेद समितीचे सगळ्याची आपूण कितें करपाक जाय म्हणजे ताजें कौतूक म्हाका दिसता मडगांव एक भव्य असो कार्यक्रम करता आनी सादारण ते 15-20 दीस झपाटूच न पेटवता आनी ते सामकें भक्तिमय अशें वातावरण तो करता म्हणजे काणकोणकार मडगांव वचून आपली ख्याती निर्माण करता आनी त्यामुळे स्वाभावीकपणे तांणी काणकोणां करपाकूच जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां सगळ्यांक आमी सगळे प्रयत्न करता. म्हाका दिसता ह्या वेळाचेर आमी सगळे संतले लोक आसा सगळे आसा की आमकां सगळ्यांक एक चिंता म्हणजे आसा ते बरोबर आसा आमी कशे फुडें वतले जगाक कशें आमी कॉम्पीट करतले जगाक म्हणजे प्रत्येक एक मनीस आपली फॅमिली कशी उदरगत जातली आपलो गांव कशें फुडें वतलो आनी लोकप्रतिनिधी ह्या नंतर जेन्ना तुमी त्या तालुक्याची त्या मतदारसंघाची जबाबदारी म्हाका दिला त्यामुळे स्वाभावीकपणे काणकोण फुडल्या 5-10 वर्सां भितर वचपाक जाय आनी हाचें चिंतन करप म्हाका स्वाभावीक आसा. आनी त्यामुळे एक कल्पना हांव सगळ्यांक मांडटा की समृद्ध काणकोण आनी समृद्ध काणकोण म्हणटना अनेक प्रकारचे विशय हांव धरत आसता आनी ताचो विशय धरता आसतना केवळ बेसीक निड्स इतलेच न्ही रस्ते उदक लायट इतलेच न्ही मनीस समृद्ध जावपाक जाय आनी त्या खातीर आमकां मनीस समृद्ध जाला सुद्दां जाय जाल्यार अनेक गजाली जावपाक जाय आनी त्यामुळे अनेक प्रकारचे जे विशय म्हाका दिश्ट पडटा त्या विशया बद्दल हांव पाठपुरावो करत आसता. आज तुमी लक्षांत दवरला की श्रमदान सुद्दां योजना आमी जेन्ना घातली आनी ती सुद्दां जाता आमी जर समृद्ध काणकोण म्हणटलें विकसीत भारत म्हणटलो विकसीत गोंय जाल्यार म्हणजे आसूं जाय जाल्यार सगळ्यात पयलें की विकसीत गोंयचें तालुक्याचें शरीर जें आसा एक सुदृढ आसपाक आनी शरीर सुदृढ आसप न्ही म्हणजे ह्या तालुक्यांतलो मनीस सुखी समाधानी समृद्ध आसपाक जर जायत न्ही जाल्यार तें शरीर सुदृढ म्हणपाक येता नासत जर जायत न्ही नासत जर जायत एखादो अपंग आसा ताका कोण मदत करना तो असोच रडत आसता
अशा अशा शरीराक आमी सदृढ शरीर मेळपाक शकना आनी त्या दृश्टीन एक चिंता येता की हे सगळे गजाली बेजीक नीड आसना की ह्या तालुक्यात तो मनीस कसो सदृढ जातलो मनीस कसो म्हणजे घडये आसा ताजे जाय आसता जाल्यार पूण आमी गांवांतली पळय जुनी पद्दती जी आसा न्ही आमची गांवांतली भावकी आसताली मनीसपण आसतालें गांवपण आसतालें आनी ते कशे रिएस्टाब्लीश करपाचे समजून म्हणजे शहरांनी अनेक गजाली शहरांत आनी आमच्या गांवांतल्यो फरक लक्षांत येता समजा गांवांतलो एखादो मनीस जर एक्सपायर्ड जाला सगळें जायत न्ही समजा हांव नोकरी करपाचो खंय पणजे वचपाचो वता आनी म्हाका जर मेसेज मेळ्ळा आसत जायत न्ही जाल्यार हांव कितें करता म्हाका जर मेसेज मेळ्ळो म्हाका रिंग जाला आसत जायत न्ही जाल्यार हांव तीच थांबता आनी म्हज्या ऑफिसराक हांव सांगता आज अशें जालां आनी म्हज्या गांवांत हांव परत वता जर तो मनीस परत येवन जालो ताजो बिजी एक्सिडेंट आसा न्ही तो दीस पडलो आसा न्ही की ताणी बरोबर आसता आनी गांवांतलो प्रत्येक मनीस ती सहभाग घेता पूण शहरांत ते भोवपाक मेळना शहरांत गेलो ह्या फ्लॅटान मनीस जर एक्सपायर्ड जाला आसत जायत न्ही त्या फ्लॅटान मनशाक सुद्दां कांय दुख्ख संबंद कांयच ना आनी म्हणून ते आसा न्ही गांवांत आशिल्ले मनीसपण संवेदनशीलता जी संवेदनशीलता जी मनीसपणाची जी एक आसा ती गांवांनी ओतपूत भरिल्ली आसा आनी ती पळोवपाक मेळटा आनी शहरांनी गांवपण मनीसपण हें सगळें नाच जाल्लें आसा म्हणजे सगळे जाण धांवत आसा पयशा फाटल्यान धांवता सगळे धांवता आनी शेवटी जेन्ना ज्या वेळार तो संकटांत सापडटा ताका कोणूच मेळना आनी मागीर तो बऱ्याक विद्यार करता गड्या म्हाका गांवच बरा आनी तो पर्यंत गांवचे लोकूय ताका विसरले आसता गांवचे लोक विसरले उरता म्हणजे ताका लोकांक तो बंद जावपाक उरता आनी त्या वेळार ताका तो ताचेर हात मारता की आपूण ती किरगांव आयुश्यान घेतलो मागीर आज ह्या कार्यक्रमान विचारत आसा मुंबय साकून फोंड्यांतलो करपाचें गोंयभरांतले सगळे म्हणजे 40 जाणांचे सत्कार जरी केले जाल्यार म्हाका दिसता ते उच्च दर्जाचे अशें म्हणून की सामान्य मनीस जेणे ज्या समाज मंदिरा खातीर ह्या सगळ्या खातीर ते कंट्रिब्यूट केल्लें आसा हिंदी विशय काम केल्लें आसा म्हणजे ते घराघराचे थेंबे थेंबे खातीर म्हणजे एकच मनीस कितें करतलो अशें व्हडलें जातलें अशें ना प्रत्येक मनशान जें आसा न्ही तें केल्लें काम आसा हांगा नोंद केल्ली आसा त्यामुळे खरें म्हळ्यार तुमी खरें म्हळ्यार ह्याचे शिल्पकार आसा बारीक बारीकशें काम जरी केलें जाल्यार ह्या सगळ्या म्हणजे आज येदे मोठे मंदिराचे आज ज्या तरेन आतां घेतलेलो आसा बरें कन्स्ट्रक्शन करून ताणें केलें आसा आज हो हॉल रिपेर जावचो म्हणून म्हाका ताणें आपयला त्या खातीर आपयलें अशें न्ही पूण एक स्वाभावीकपणे आसा न्ही की साईबाबा आनी मंगेशा दोनूय आमचे खूब लागींचे आनी ताणें म्हाका सांगप हें ताणें कर्तव्य आसा आनी त्या दृश्टीन हांव साईबाबाने हो म्हणटा की बरो प्रमाणे जसं की आमी PWDंतल्यान इंडियन इंटरनॅशनल तो डिझायन केल्या म्हणजे पूर्ण रिनोवेट करपाक खातीर करूया आनी त्या पूर्णपणे साधारणतः म्हयने 2 म्हयने तुमी सुरक्षा केली आसत जायत न्ही जाल्यार फुडें वचपाक मेळटा कांदी व्हडले लागता आसा ते कंप्लीट करात बाकी सेक्शन ती करता आनी राजेंद्र सरांनी त्या वेळाची जे समिती आसा तांचे खरें आवडले आसा की ताणें त्या वेळार सरळ असली म्युन्सिपालिटी जी आसा मदत करपाचो निर्णय घेतलो आनी म्हणून आज हे मंदीर वाडत आसा आज आमचे हेमंतभाव आसा की गोंय असो चळवळी आसा प्रत्येक कामाक जर आसा न्ही एक विशय आयले आसत जाल्यार न्ही तो म्हाका अशें झेपाटून काडल्याशिवाय तो कसो म्हाका सोदना त्यामुळे परत एकदा सगळ्या जे आसा बांधव आसा सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी सगळे हातांत हात लावून मिळून जे आसा न्ही फुडें वचया गांव चलया मंदीर चलया आनी गांवांतले समाजूच